1961 ते 2011 मेरेन जनगणनेची जनसंख्या 141.7 टक्क्यांनी वाडिल्ली आसा, अशें आर्थीक सर्वेक्षणान नोंद केलां. 2011 वर्साच्या गोंयच्या जनगणने प्रमाण गोंयची जनसंख्या 14,58,545 आशिल्ली, जातूंत दादल्यांची जनसंख्या 7,39,140 जाल्यार बायलांची जनसंख्या 7,19,405 आशिल्ली. पयलींच्या दसकांतल्या लोकसंख्येच्या तुलनेत टक्केवारी संदर्भात व्यक्त करतना लोकसंख्येंतली वाड दिसून आयल्या. 2001 आनी 2011 वर्साच्या जनगणने प्रमाण लोक जे ग्रामीण भागात रावता तांचो आंकडो देंवला. 50.24 टक्क्या वेल्यान ही जनसंख्या 37.83 टक्के जाल्या. 1961 ते 2011 मेरेन जनगणनेची बारीक नोंद केल्यार समजता, ही जनसंख्या 141.7 टक्क्यांनी वाडल्या, अशी नोंद नियोजन, आंकडेवारी आनी मूल्यमापन संचालनालयान केल्ल्या इकॉनॉमिक सर्वे 2021-22त मांडल्या. आरडीएक्स गोवा, ब्युरो रिपोर्ट.